सोर तुका वंदिता गीता गायनानी तुका आम्ही हर्षिता मंदिरांत भितर सोर तुका वंदिता गीता गायनानी तुका आम्ही हर्षिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सोबो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. फाल्यां दीस आमी म्हणटा राम आसो आयतार. कोण आसो आयतार? म्हळ्यार राम म्हळ्यार कितें? तळयो. राम म्हळ्यार सुडेती वय मू. पूण आमच्या गांवांत आमी नारला माडाच्यो सुड्यो हातान धरता वय मू. जेजूच्या काळार ऑलिव्ह ताळयो घेवन वय मू. इस्रायल प्रजा जुदेव ऑलिव्ह ताळयो घेवन. ऑलिव्ह ताळी खंयच्याक संकेत? नोयाच्या पुर्तुगेलाच्या काळार पयले पारव्याक धाडलो तो पारवो उदक देवोंक ना म्हणून पाटी आयलो वय मू. दुसऱ्या फावटी कावळ्या धाडलो तो कावळो पाटी येवंक ना कित्याक? खावंक पडलो वय मू. परतन पारव्याक धरतना ताणें कितें हाडली? ऑलिव्ह ताळी हाडली वय मू. म्हळ्यार सर्त कितें? सगळें उदक देवान गेलां आनी ऑलिव्ह ताळी म्हळ्यार पाचवी ऑलिव्ह पानां म्हळ्यार जीव. ह्या जिवीत सुरू जाला म्हणून अर्थ. कीर्तन 120:8 तुझी भुरगीं तुझ्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या फांट्या सारकी गई. जैतुनाचो फांटो. ऑलिव्ह म्हळ्यार जैतुनाचें झाड. देखून भावां भयणीनो फाल्यांच्या दिसा आमी पाम संडे म्हणटा न्ही गे. राम आसो आयतार. पाम्स म्हळ्यार पाम ट्री. पाम ट्री म्हळ्यार तळट्या माड्याच्यो सुड्यो त्यो न्ही गे. पूण हाजो अर्थ कितें? वर्साक एक पावटी कित्याक हातान ताळयो घेवन या ऑलिव्ह ताळयो घेवन या सुड्यो घेवन या नारला माड्याच्यो सुड्यो घेवन कित्याक जयकार करीत? कित्याक स्वागत करीत? हाजो संकेत कितें? कोणाक ताणें स्वागत केलो? जेजूक म्हळ्यार कितें म्हणून स्वागत केलो? जुदेवांचो सोडवून दिवचो? परचेक चलोवचो? तुमकां एक वर्सा एक दीस मात आसल्या पुरो न्ही गे. देखून स्वामी हें पुराय आचरण करीना. सदां ताळयो नाकात आमचे हात ना ते उबारूंक नाय. हात उबारून हात दोलवन रायाच्या रायाक दनयाच्या दनयाक सोडवंदराक स्वागत करूंक जायना आमकां. वर्सा एक फावटी मात करीत जे. ह्या सकाळीं दनपारां सांजेर केदाळा जाता तितल्या पावटी आमी करीत जे. केदाळा तो तुजे राजवटके चलयता नाजाल्यार तुजो मांव तुजे राजवटके चलयता. जेजू गर्गां दितना जेजूची स्तुती करतना मांव लागीं आतां तुमी पादेजेरीक वगळचेतना आनी कोणी देगे नासल्या थंय रावताय तो पानांदे पाद्र हाडवय मू. येव केदाळ पळय पादेजेरी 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 हाजे तूं वगलीक उलयता तो म्हाका एक पावटी म्हणीत आनी म्हजी वगलीक उलोवना म्हण रावता ते. त्याच प्रमाणे जेजूची वगलीक आमी उलयतना जेजूक आमी वाखाणतना जेजूक आमी अर्गां बलिदान स्तुती बलिदान दितना देवसार रावताय. देवसारा धांवणोक पयले वाट स्तुती देवाची करीत. देवाक महिमा दितना देवसार मात्र न्ही. देवाक महिमा दितना देवास आदार तुका आनी म्हाका आमकां लाभता. शांती तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा. देखूनच लुकाच्या वांजेलांत रावसवर 2:14 म्हणटा जितली आमी देवाक महिमा दिता तितली शांती तूं आनी हांव आमी आपणायता जोडटा. प्रेज लॉर्ड. देखून भावां भयणीनो तुमकां शांती ना देवाक अर्गां दिया. देवाक महिमा दिया. देवाची वाखाणणी करा. देवाक उंच उबारा.
खंडीत जावन तुमकां शांती तुमच्या काळजांत मनांत कुडींत आत्म्यांत तुमच्या कुटुंबांत वावरांत तुमच्या ससामारा तुमच्या संबंधांत देव खंडीत आसा करता. देखून देवाक महिमा दिवंक आमी फाटीं सरल्या तर आनी आमचीच महिमा आमी आशेवन आनी संवसारी मनशाक महिमा दिवंक आमी पळोवन तांची शाबासकी जोडूंक पळयलां तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदुदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या फसत सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्वीच्या राया सर्वोदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता. सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकला स्तुत सोम्या देवा देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत तू बापाच्या उज्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तू आमचो कर देव नीज देव एकच देव तुका महिमान दिवन शांती आपणावंक तुज्या भुरग्यांक तूं वाट उक्ती कर. सदांच तुजी स्तुती करून तुका महिमान दिवन तुजे वाखाणी कर. तुवें केल्या सर उपकारां खातीर आमचें बरें मोन दाखोवन चड आनी चड आदार आनी आशिर्वाद जोडूंक तुजें उतार सत मानूंक तूं आमकां तयार कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. आवासवार 50 ओळू 4-7. तकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सोरेस्परा देवान म्हाका एका सिसाची जीब दिल्या. एका सिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागरात करता. सोरेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटोंक ना हांव फाटीं सरोंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजें काडवडतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. खेण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सोरेस्पोर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड पात्रा भाशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना
म्हूण हांव जना देवाचें उतारये देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय. सांग पावलान फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 2 7-11 पर्यंत. सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लबदोन रावलो ना. बगार मनशासारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो करून मरणापर्यंत खुर्साच्या मरणापर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली भागवा जाय म्हूण ह्या नांवांक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगट जाय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हण सोमी. देवाचें उतारें. देवाचे व्हड उपकार. जय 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 दर्या देवा जय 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 क्रिस्ता राया जय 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 पवित्र ज्ञान. सोम्या दोसा सर्गी बापासो आयलय दाखो तू मोतासो सोम्या दोसा जीवी दिवसो सर्वास्ते वेतान बरसो. जय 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 दर्या देवा जय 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 क्रिस्ता राया जय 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 पवित्र ज्ञान. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सालुखा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. सालुकासो वांजेल आवास्वर 19 ओळ 28 तावन 40 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 19 वर्सेस 28 to 40. जेरुसलेमांत जेजूचो जैत्यवंत प्रवेश. इतलें सांगून जातास जेरुसलेमाक 60 वाटेन तो फुडें सरलो. ओलिवेत म्हणटात त्या दोंगरा मळी असलेल्या बेतपागे आनी बेतानियाक लागीं पावतना ताणें आपल्या दोगां शिसांक धाडले अशें सांगून तुमचे समकार आसा ते हळ्ळेक वसा. थंय तुमी भितर सरतनाच तुमकां मेळटलें बांदून घाल्लें एक आडबासर गाडाव जाचेर कोणेय येदोळ पर्यंत बसलोलो ना. ताका सोडया आनी हांगा हाडा. ताका कित्याक सोडयतात म्हणून कोणेय कांय तुमकां सवाल करीत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा म्हणून ताका सांगा. धाडलेले ते शिस गेले आनी जेजून सांगलेले बरिस्तें तांकां मेळ्ळें. गाडवाक सोडयतना ताच्या वारसदारांनी ताका तुमी सोडयतात कित्याक म्हणून तांचे लागीं विचारलें. सोम्याक ताची गरज आसा म्हणून तांणी जाप दिली. अशें गाडवाक ते जेजूसाशीन हाडून आयले. उपरांत आपलो दोगलो खाण गाडवाचेर तांणी सोडून घालो आनी जेजूक ताचेर बसयलो. तो फुडें वेतना तांणी आपलीं वस्तुरां मार्गार तोडलीं. ओलिवे दोंगराचे देवनेर शाराचे समकार आसतना ताच्या शिसांचो सगळो जमो तांणी देखल्या सर विचित्र कार्यां पासत व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णून म्हणालो. सदैव जाव सरस्वराचे नांवी येता तो राय. शांती सर्गी आनी महिमा अत्युन्नती. जम्यामध्ये असलेल्या परिजवा भितरल्या तोड्यांनी ताचे लागीं म्हळें, मेस्त्री तुज्या शिसांचें तोंड धांपय. जेजून तांकां जाप दिली,
हांव तुमकां खंडी सांगता ते वगे रावती जाल्यार हे पातोरस बोब घालतले. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्यान पोरसनवार जर तर तुमी रेत्रेक आयिल्ल्यात शनिवार हांवें शिकोवन दिल्ली पारीकपण घेनाकात पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणून. पोरमुंगळार एकलो तरणाटो म्हजे लागीं कावन्सिलिंगाक आयिल्लो आनी तो म्हजे सरशी येवन म्हणालो, फादर जर तर पोर सोनवार हांव रेत्रेक येवंक नातलो हांव आनी म्हजे सांगाती मेळोन ताका आमी लागाड काडटे आसले. हांव जर तर पोर सोनवार तो हांगासर रेत्रेक येवंक नातलो आयतारा ताणें आनी ताच्या सांगात्यांनी गुटमोळ केल्ली एका पालान्या व्यक्तीक लागाड काडूंक. आनी मंगळार वो म्हजे सरशी कावन्सिलिंगाक आयिल्ल्या वेळार सांगता, फादर त्या दीस देवाच्या उतरां वरवीं कितें हांव करूंक चिंतलो तें हांवें देवाक करूंक सोडलां. जें कितें हांव करूंक सोदतालो चिंतलो तें हांवें देवाक करूंक सोडलां म्हणालो. वो कितें चिंतलो? पारीकपण घेवंक. आनी आतां कितें म्हणटा? देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तें हांव देवाक सोडटा. कित्याक देवाचें उतर कितें सांगता? पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा. सो मी असो सेवाक भावां भयणीन आयच्या पयल्या वचपांत त्याच प्रमाणे जिवंक कुशी व्हरता. इजायाच्या बुकांत आवास्वर 50 आनी 4 ते 7 परत आमी आयकूया. आयजाया 50 वर्स 4 to 7 कितें आमी आयकलें परत उडास करा. ऐका. तकलेल्याक दैर दिवचे एक उतार सांगू. पळया न्ही, जर तर तो भाव पोर सोनवार हांगासर येवन देवाचें उतार आयकूंक ना ताणें कितें करूंक वेतो आसलो. तुज्या जिवितांत तूं थकलाय, दुस्माच्या हातान सांपडलाय, जायत्यांनी तुका वायट केलां, राग हगे मसोर जिद्द पारीकपणाची भोगनांदून तूं जियेताय. तसल्यांक देवाचें उतार दिवनूच थकलेल्यांक उतार सांगू हांवें जाणा जावच्याक. सर्वेस्परा देवान म्हाका एक शिसाची जीब दिल्या. एका शिसाची जीब वडोला हांवें सांगलां पाटलाव करच्या विशयांत. जेजूच्या सोम्याच्या शिसाचें काम सोम्याचें मिसांव मुखार सून व्हरचें. पूण आज आमी पळयता संवसारांत सोम्याचें मिसांव मुखार सून व्हरच्या बदलाक आमी आमचे मिसांव सुरू करन ते मुखार सून व्हरूंक संस्थे घडल्यात. सोम्याक संस्थेची गरज ना, शिसांची गरज. आनी त्या शिसान त्या सेवकान कितें करूंक आसा मुखार ऐका. एका शिसा भशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. ताका चीत दिया हांवें म्हळां. तो कितें सांगता तें करा. साबार जण भाव भयणी हांवें तुमकां जायते दाखले दिल्यात. खंय एक पटी म्हजे सरशी एकलो आयलो आनी म्हणालो, फादर हांव ताका मेळ्ळां. हांव सांगलें हांव थंय गेलां, हांव त्या रेतीरेकी गेलां, त्या ब्रदराकी मेळ्ळां, त्या पात्रापाकी मेळ्ळां, ताणें अशें म्हळें, ताणें तशें म्हळें. पोर आदल्या हप्त्यान सोमार आयकलो आयला म्हजे सरशी. फादर थंय गेल्या वेळार ताणें तशें म्हळें, हांगा गेल्या वेळार आनी अशें म्हळें. जायत्यांक आसलें सगळ्यांक मेळ्ळां. कोणें सांगलें एक पटी तुमकां मेळ्ळां म्हणून तुमी कितें सांगतात म्हूण पळया म्हूण तुमचे सरशी आयलो म्हणून. हांवें सांगलें हेंच लास्ट. आनी हांवें सांगल्या उपरांत जर तर आनी कोणा सोदून येताय ताका सोड न्हू, मागीर तुका कांय बरें जायना म्हळें हांवें. एका शिसा बरी चीत दिवन ताका आयक. एका शिसा बरी तो कितें सांगता तें आयक. हर एक तुमचे निर्णय ताजे कडेन विचारून घे. गोंयांत रेते दितना ह्या म्हयन्यान आदल्या म्हयन्यांत एकलो भाव म्हणालो, ना म्हज्या व्हडल्या भावाक हांव कुमो करून खुशी व्हरता आनी ताच्या बिझनसांत हांव सांगाता मेळटा म्हणालो. हांवें सांगलें तुवें सांगाता मेळ्ळें जे तुज्या भावा सांगाता पयलें न्ही, तुवें सांगाता मेळ्ळें जे आजे सांगाता पयलें म्हळें हांवें ताका.
ना तुझ्या भावाचे बिझनेस तू काबार करताय म्हणाले. तुवें पहिले सांगाता म्हळा जेजे सरशी जेजूक तुजो पहिलो पार्टनर करून घे आणि जेजूक तुवें पार्टनर केलाय तर मागीर तुझ्या भावाक जेजूच्या नावान कुमो करूंक वच. ना पहिल्यान तू तुझ्या भावाक कुमो करूंक येताय म्हणून येताय तू ताका पोंडान घालताय. एका शिसाची जीब आणि सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना. हांव फाटी सरोंक ना. देखून भावा बहिणीनं पळया न्ही देवाच्या उतरांक आमी कान दिल्या चीत दिल्यार आमी उपराटना. हांवें सांगलें तुमकां दाखलो दिलो. देवाच्या उतराक तूं आनी हांव आमी चीत दिता कान दिता. आमी सैर भयर जावची गरज ना. आमी उसांबळ जावची गरज ना. आमी ताका हाका नाका शिकयता बुध म्हणची गरज ना. सोडता तुका काडटा तुका म्हणची गरज ना. मुखार म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाड दाखयली. बदला देवाचे उतर म्हणटा मारतेल्यांक पाड दाखयली. म्हजे खाड ओडतेल्यांक खाड ओडतेल्यांक हांवें म्हजे पोले म्हजे दाखयले. पोले दाखयले. केडण्या आनी तिंपे मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. शिंपी उडोवच्यांक त्या म्हज्यो केपड्या करच्यांक केळकुळां करच्यांक हांवें म्हजें तोंड उगडोवंक ना. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. कित्याक पळया न्ही सोम्या सोशीस जायना देव ताच्या आदाराक येता. आनी देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक ना. खंयसरल्या सकमानाची हांवें पर्वा करूंक ना. हांव तुमकां सीधा सांगता उबें रावन सांगता म्हाका कितलो अकमान जाल्यार हांवें खंयच्या अकमानाची पर्वा करूंक ना. ओ अशें म्हणटा तो तशें म्हणटा ती तशी म्हणटात कोणी कितें म्हणून दी म्हज्या जेजून म्हाका कांय म्हणूंक ना. म्हजें काम तूं कर तुजें काम हांव करता म्हळ्यार म्हाका ताणें तितलेंच. लोकांक जीब आसा कितें उलयतात उलोवंक सोड. कसल्या सकमानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड पत्रा भाशेन घट केला. देखून पळया न्ही सोम्याच्या सेवकान कोणी आनी ताणी अशें उलयतना तुजें तोंड पात्रा बरी तूं घट कर. चुप राव उलय नाका तोंड उगड नाका. आनी हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. कित्याक हांवें सत मानलेलो जेजू म्हाका लजेर घालचो ना. हें केदाळां जाता भाव भयणीनो. अशें तुवें आनी हांवें आमी जीव केदाळ आसात. जेन्ना तुवें खऱ्या निजा एका देवा सोडवंदरा सोम्याक मानून घेतलाय त्या दाळा मात्र तूं 10 जाणां फाटल्यान वेता जाल्यार जायना. तूं आजोशीस वडो सांगून सान लॉरेस सोशीस सान फ्रांसिसावर सोशीस मोरिये सोशीस आनी जुजे सोशीस जेरी सोशीस आनी कोण आसा हेरी सोशीस जायना. आयच्या दुसऱ्या वचपांत देखून ताजे एकल्या मुखार सोर जिबो ताका गायतेल्यो सोर दिमी ताजे मुखार सरपडतेल्यो सोर हात ताका उबारतले सोर संवसारांत पाताळांत सरकार राजांत ताका उंच उबारतले. तेन्ना मात्र हें साध्य. ऐका आयच्या दुसऱ्या वचपांत फिलिपकारां बरोवन सांग पावलो आमकां सांगता. कित्याक फिलिपकारां बरयलें पत्र आवस्वर 2 वळ 17-11. सैमांतो देव तरी त्या समाज संपणाचो लोभ दोन रावलो. संवसारांत आसतना खंयचे समाज संपन तो आशेवंक ना. आशिल्ले देव म्हणून सांगले रायांचो राय धन्याचो धनी पिला तो हांव तुजो राय म्हणले ताणे. सैमान तो देव वय पूण संवसारांत ताणें पदवी अधिकार संवसारांत ताणें वडविकाय संवसारांत ताणें सिंहासन आशेवंक ना. आनी बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाक संवसारांत तो मनशा बरी जा. संवसारांत तूं राय जाय नाका धनी जाय नाका. संवसारांत आसलो तूं दुबळ्या लाजरा बरी दुबळो जा. ग्रेस्त मनशा बरी ग्रेस्त काय आपणाक वचनाका. संवसारांत मनशा सैंबार गुलामा बरी तो जियेलो आनी ताणें आपणाक पूर्णपणी खाली केलो. संवसारांत आसतना ताणें कांयच वडवीक आपणावंक ना ह्या वडवीक उलोवंक ना. ताकाच ताणें खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो. मनशा रुपार पळया न्ही तुजे बरी म्हजे बरी आमचे बरी सदांय साद्या मनशा बरी तो दिश्टीक पडलो. आनी आपणाक घालतो करून आपणाक घालतो करून मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देवाक बापाक विधेय जालो. हें गरजेचें भाव भयणी. विधेयपणा विशयांत एका जेजुईट पाद्र्यापान थोड्या म्हयन्या आदीं बरयल्लें एक लिखणी म्हजे कडेन आसा.
न्यू लीडर मॅगझिनार राहिल्ले एक आर्टिकल कोणी म्हाका म्हज्या ईमेलार धाडला आणि त्या पाद्राबान विधेयपणा विशयात सारखें कशें देवाचें उतर सांगता त्या प्रमाणे सांगला. संवसारांत आसलेल्या पाप साहेबा तावन बी साहेबा तावन कार्दिनाला तावन पाद्रीन माद्रीन सगळ्यांनी गिरेस्तांनी दुबल्यांनी धाकट्यांनी बायलांनी गोवांनी आनी दादल्यांनी भुरग्यांनी चेड्यांनी चेडवांनी शिकप्यांनी अशिकप्यांनी सगळ्यांनी सर्वांनी ताका विधेय जाय जाय. कोणाक कोणाक तुवें आनी हांवें आमी कोणाक विधेय जाय जाय. तशें म्हणटाना अनेकल्या भावान केदाळे सदांय सुखान आसतना बिगजेचेर देवाचें उतर आयकून अनेका भावान म्हाका ताणें वाचलें ताणें म्हाका फॉरवर्ड केलां म्हज्या मोबायलाचेर ताणें बरोवन धाडलां. आतां देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी मिसांव सोलोन वरीचे म्हणून आतांचे थियोलॉजियन्स देवशास्त्री म्हणटात खंय आनी ह्या भावान म्हळां फादर जें कितें तुमी 20 वर्सां तावन करनी आसात तशें करी जे म्हणून आतां 20 वर्सां उपरांत ये अळे आतां बरयतात म्हणून. म्हळ्यार सर्त कितें 20 वर्सां तावन जें कितें तुमी करनासात तशें आमी सुवार्ता प्रकट करचे तशें देवाक आमी प्रकट करीचे म्हणून आतांचे देवशास्त्री आतां ते तांच्या लिखणे मारिपाक सांगून आसात खंय. तुम्ही ते 20 वर्सां जावन करून आसात आनी तुमकां करतल्यांक काही पाठिंबो ना प्रोत्साहन ना तुमकां काही प्रेरण ना बदलाक आतां तशें केल्यार मात्र देवाच्या राजा खातीर सर्गीच्या राजा खातीर आमी वावुरलेल्या बरी जाता म्हणून म्हणटात काही. तर जें कितें म्हाका उगडापें जालां देवाच्या उतरां मारिपात तें सत भावां भयणीन. देखून संवसारांत आमी ताका विधेय जावंक आसा कोणाक कोणाक देवाक. तो विधेय जालो देखून देवान ताका अति उंच उबारलो. पळया गे देवाक विधेय जाल्ल्यांक देव उंच उबारता मनशाक विधेय जाल्यार मनीस उंच उबारता. गुतना तुमकां हांवें आयकलां हांगा संवसारांतल्या पदवेदारांक हांगा विधेय जाल्यार तुका बऱ्यांतले बरे जागे दितात खंय बरे हुद्दे दितात खंय बरे पदव्यो दितात खंय मुस्त पयशे पडचे जाग्यार पळय आयकोचें तुका धाडटात खंय. संवसारांतल्या मनशांक विधेय जाल्यार कितल्या जाणां सांगलें हांवें आयकलां. तुमकां म्हाका सांगूंक बेन दिसता म्हाका बेन दिसना. देवाक विधेय जाल्यार देव सुबारता आनी सोर नांव प्रास देवाक विधेय जाल्यार सोर नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. आतां ज्या बाप साहेबान ते सान फ्रांसीस आसिसीचें नांव कित्याक घेतलां सांगा. आसिसीच्या सान फ्रांसिसाचें नांव कित्याक घेतलां आतांच्या बाप साहेबान कित्याक. सान फ्रांसीस कोण तो आसिसीचो ग्रेस्त कुटुंबांत जल्मलो राव वेळारान जियेतालो पूण कितें जालो सगळें आसलें दुबळ्यांक वांटून दुबळो जालो आनी दुबळ्यांचो सेवाक जालो. देखून आज तें नांव पळया न्ही गी आतांच्या बाप साहेबान तें नांव कित्याक आपणायलां म्हळ्यार सान फ्रांसिसा बरी ताकाच ताणें खालतो करूंक सान फ्रांसिसा बरी ताकाच ताणें दुबळो करूंक सान फ्रांसिसा बरी दुबळ्या धाकट्यांची ताणें सेवांनी तांचो मोग करूंक तें नांव आपणायलां म्हणून कालच्या त्या पेपरार आयिल्ल्या त्या लिखण्यांत आसा. आनी आतांच्या बाप साहेब म्हणून नेमलेल्या वेळा अनेकलो ताचो मोगाचो इश्टन म्हणालो खंय दुबळ्यांक विसरा नाका म्हणून. आनी बाप साहेब म्हणटा ताज्या मुखांतर जेजूत येवन म्हजे लागीं उलयलो म्हणटा. कोण उलयलो वळवळ कितें आयकलें आमी लुकाच्या वांजेलांत वाचवार 4:18 लूक चॅप्टर 4:18 दुबळ्यांक गरीबांक बरी खबर परगटूंक ऐका लूक 4:18 देवाचो प्रेरकत्व मुचेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूं. पळया न्ही देखून देवाक विधेय जातलो देवाचें उतर दुबळ्या धाकट्यांक दिवन गरजेवंतांक दिवन धैर्य दिवंक तांकां बळ दिवंक तांकां देवाचो आदार बसोवन मात्र न्ही भाव भयणीनो देवाक महिमा दिवंक शिकयता. फाटीं वचूं दुसऱ्या वचपाक देवान ताका ती उंच उबारला आनी व्हडलें नांव ताका दिलां. आनी
अशें ताणें कुशिवेली अशें देवान कुशी वेली बागवाजय बागवाजय आता ऐका बागवाजय म्हणून ह्या नांवाक खंयच्या नांवाक हिटलर म्हणल्या नांवाक गे सद्दाम म्हणल्या नांवाक गे बिन लादन म्हणल्या नांवाक गे जेरी म्हणल्या नांवाक गे खंयच्या नांवाक बागवाजय जेजू म्हणल्या नांवाक हरएक दिंबी हर एक दिंबी ल्हानांनी व्हडांनी म्हाताऱ्यांनी तरणाट्यांनी चेड्यांनी चेडवांनी बायलांनी दादल्यांनी शिकप्यांनी अशिकप्यांनी ग्रेस्तांनी दुबल्यांनी गोऱ्यांनी सावळ्यांनी परदेशांत असल्याने स्वदेशांत असल्याने सगळ्यांनी बागवाजय म्हणून ह्या नावाक म्हळ्यार जेजू म्हणल्या नावाक हरएक दिंबी पळया न्ही गे देखून हें उतार देवाच्या उतरा मुखार सत जाल्या उपरांत बागवाजय जेजू म्हणल्या नांवा मुखार तुवें बागवाजय हांवें तुवें नमस्कार करीचे तुवें सेवा साकरी करीचे तुवें कलतो जायचे हांवें जायचे कोणा मुखार जेजू म्हणल्या नांवा मुखार बागवाजय हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी सरकार आसले ताच्या मुखार बागगातात संवसारांत आसल्यांनी बागगाजय मेल्ल्यांनी पाताळांत गेल्ल्यांनी बागगाजय आनी परगटीजय म्हूण हरएक जिबेन परगटीजय खाली बागगाल्या पावाना तुवें आनी हांवें परगटीजय म्हणून कितें हरएक जिबेन हर एक जिबेन जीब आसलेल्या हर एकल्यांनी देवा बापाचे महिमेक देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी कितें म्हण आमी परगटीजय तुवें हांवें आमी हर एकल्यांक कितें परगटीजय जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली हर एकल्यांनी परगटीजय केवळ पाद जेरीन एकल्यान न्ही हर एकल्यान हे जाणो तुवें सांगेत हांव परगडटां जेजूक जेजूचो शीस हांव परगडटां जेजूक कित्याक फाटलाव करता हांव जेजूचो हांव परगडटां जेजूक कित्याक खऱ्यांनी एका देवाक हांव वळखलां देखून वडोला हांवें तुमकां सांगलां धर्म परगट करिनाकात जात कात तुमचो संघ संस्था परगट करिनाकात तुमची भास परगट करिनाकात जेजूक परगट करा सक्कड सांगाता म्हणून वडोला हांवें गायला न्ही गी सक्कड सांगाता मेळोन सोमियाची स्तुती करिया सर्वांक सांगाता घेवन ओडवीक ताची गावया सोमियाचो संदेश परगट करून सोमियाच्या राजांत वावुरया सोमियाचें जिवीत आमचें करून पाटलाव ताजो करुया सक्कड सांगाता मेळोन सोमियाची स्तुती करिया सर्वांक सांगाता घेवन ओडवीक ताची गावया बेस्टन सिंकांतारां गोडोंक ना हांवें देवाच्या उतरां वरी सत उगडापेन जावन सक्कडांनी परगटीचे सक्कडांनी दिंबी घालीचे सक्कडांनी ताचे मुखार तकले बागाजय सक्कडांनी भावा भयणीनो हें सत कळयल्या उपरांत आका तकली बागय ताका तकली बागय ताका नमस्कार कर आका नमस्कार कर सत जाणां जाल्या उपरांत हांव म्हणी करूंक वेसवना हांवें तुमकां सांगलां आसता आमी देविकुलो रेतीर मंदिरांत आसतना एक फावटी हांवें सक्कड म्हणजे सांगता वावरतल्या सक्कडांकी ह्या जाकांक आनी तें आसलेल्यांक सक्कडांकी पिकनिकाक आपोवन येलें खंय मडिकेरी थंय कुशाल नगर लागीं आसा म्हणून थंय व्हडलें तें कालें हें आसा दलाई लामाचें व्हडलें कॅम्प आसा म्हणून थंय पळोवंक गेल्या थंय पळोवंक गेल्या वेळार भाव भयणीनो आमी तिकेशें पुरो भोंवून पळोवन करनासतना थंयचे पुरे ते बुद्धा धर्मांतले ते भाव कशे मागतात काल ते खाली पळोवंक गेल्या वेळार तांचे व्हडले मागण्याचे साल आसा थंय ताच्या बुद्धाक दवरला बुद्धाची मुर्ती आनी तशें भोंवून तशें पळोवन आसतना म्हज्या सांगात आसलो ह्या जाक थंयसर दिंबी पडोवन दिंबी घालून नमस्कार करता हांवें सांगलें तूं घालना साहेबा आमी हांगा पळोवंक आयलें तूं हांगा त्या मुर्त्या मुखार दिंबी घालून देवाचे उतार दिवचो मनीस तूं घालना ती तकली बागोवन नमस्कार करता गी म्हळ्यार हांवें
देवाचे उतर जाणा जाल्ल्या उपरांत आमी नमस्कार करून जाता की दानियेलान ताच्या सांगत असल्या त्या गाणी विनाशकारी मूर्ती केली नेबुकदनेस्सरान नमस्कार केले आराधन केले सांगा काढणं उज्यांत गेले वय मू सोलच्या तेलान गेले वय मू जाल्यार त्यांनी नमस्कार केलोय पळया सत जाणा जाल्ल्या उपरांत हे सत जेजू नांवसा स्वामी जेजू नांवसा क्रिस्त जेजू नांवसा सोडवणदार म्हणून कळिल्ल्या उपरांत आमी कोणा नमस्कार करीत जाय कोणा नमस्कार करीत जाय पण आमी क्रिस्तांव कितें करता वर्साक एक फावटी आयच्या वांजेलांत आयकल्ल्या भाशेन वर्साक एक फावटी रामाचो आयतार ताळयांचो आनी उरले सकळ आयतार पळयांचो न्ही वर्सा एक फावटी माताळ्यो उरले सकळ आयतार पुराय पोळी न्ही बरी खावची पोळी बा बहिणून हे सत जाणा जाल्ल्या उपरांत हर एक दीस हांव बाग घालता हांव दिमी घालता हांव म्हजी जीब परगडता जेजू क्रिस्त म्हणून देखून हांवें सांगला न्ही म्हाका पास्कां फेस्त विंगड हे क्रिस्मस विंगड न्हू बागेंत आपतो विंगड म्हाका ना सगळ्या वर्सभर ताका सोमी म्हणून ताका रायसो राय म्हणून ताका धन्यासो धनी म्हणून आमी परगट करनंत आसाव आनी तुमी तशेंच करूंक देवाचे उतार आमकां उलो दिता देखून आयच्या वांजेलांत आमी वाचता आयचो वांजेल लुकाचो वांजेल अवस्वर 19 आनी वोळ 28 ऐका जेजू आपल्या शिसांक कितें सांगता ऐका लूक चॅप्टर 19 वर्स 28 इतले सांगून जातच जेरुसलेमाक सरचे वाटेत तो फुडें सरलो ओलिवेत म्हणटा त्या दोंगरावळी असलेल्या बेतपागे आणि बेतानिया लागीं पावतना ताणे आपल्या दोग शिसांक धाडले जेजू आपल्या दोगा शिसांक कितें सांगता खंय धाडटा ऐका दोगा शिसांक ताणे धाडले अशें सांगून तुमचे समकर आसा ते हळ्ळेक वसा लागशिल्ल्या त्या हळ्ळेक वसा थंय तुमी भितर सरतनास त्या हळ्ळेक लागशिल्ल्या त्या हळ्ळेन तुम्ही भितर सरतना तुमकां मेळटले बांदून घालले एक आडबासर गाडाव म्हळ्यार आडबासर गाडाव गोडोय न्ही गाडावी न्ही म्यूल म्हणटा आमी इंग्लिशांत आडबासर गाडाव आनी ताचेर कोणीय दोळपर्यंत त्या गाडवाचेर कोणीय दोळपर्यंत बसोंक ना ताका सोडया ताका त्या गाडवा सोडया आनी हांगा हाडा त्या गाडवा सोडून हांगा हाडा ताका कित्याक सोडयतात खंय व्हरतात म्हण कोणी विचारते जाल्यार तुमकां सवाल करीत जाल्यार तुमकां तो सवाल करते जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा सोम्याक त्या गाडवाची गरज आसा म्हण सांगा धाडलेले ते शिस गेले देखून ते दोगी शिस वेतात लागशिल्ल्या त्या हळ्ळेक वेतात आनी जेजू सांगले बरीस ते तांकां मेळ्ळे आनी ते गाडाव तांकां बांदिल्ले मेळ्ळे गाडवा सोडयतना ते विचारतात ताका तुमी सोडयतात कित्याक सोडयतात खंय व्हरतात म्हणून विचारतना म्हणून तांचे लागीं विचारले सोम्याक ताची गरज आसा जेजू सांगिल्ल्या प्रमाणेच ते सांगतात आमच्या सोम्याक मेस्त्रीक ताची गरज आसा म्हण ते सांगतात अशें गाडवाक ते जेजूसशी आडनायल उपरांत आपलो दोगलो घाल दगले खाड गाडवाचेर पळय त्या गाडवाक हाडतात भावा भयणींनी तुमकांच तुमी विचारा गाडवाक हाडतात गाडवाचेर दगले आंतुळटात तांणी सोडून घाले आनी जेजूक ताचेर बसयलो जेजूक तांणी त्या गाडवाचेर बसयलो तो फुडें वेताना आनी गाडवाचेर बसोवन फुडें वेताना तांणी आपली वस्तुरां मार्गार आंतुळली हांवें केदळ सारचें आसा आतां ऐका सारकें ऐका जेजू त्या गाडवाचेर बसोवन वेताना लोकांनी कितें केलें सांगा जेजू त्या आडब्यासर गाडवाचेर बसोवन वेताना लोकांनी कितें केलें मुखार वास मागीर सांगून दीत तो फुडें वेताना तांणी आपली वस्तुरां मार्गार आंतुळली कितें केलें तांणी आपली वस्तुरां आनी दगले मार्गार आंतुळली आतां सांगा त्या वस्तुरांचेर चललें कोण त्या वस्तुरांचेर चललो कोण सांगा न्ही वस्तुरां आंतुळली दगले आंतुळले वय मू पूण त्या हांतुळलेल्या वस्तुरांचेर दगल्यांचेर चललो कोण या चललें कोण जेजू चल्लाय कोण चललें
पूण खंयच्या गाडाव चलले खंयचें गाडाव चलले ज्या गाडवार जेजू बसला ते गाडाव पळय मू तुवें आनी हांवें जायची आमी गाडवां कोणाक बसोंक जेजूक बसोंक संवसारांतल्या मनशांक बसोंक न्ही तूं आनी हांव आमी जाता तर गाडवां जेजूक बसोंक आमकां चलोवंक मेळटा अंतुळलेल्या दगल्यांचेर ह्या वस्तुराचेर देखून क्रिस्टोफर म्हणून नांव आसा क्रिस्टोफर म्हणल्यार अर्थ तुमी जाणात गी क्रिस्टोफर म्हणल्यार अर्थ कोण क्रिस्ताक वावयता तो जावन आसा क्रिस्टोफर देखून तूं ह्या भाशेन भावां भयणीनो त्या गाडवा भाशेन तूं आनी हांव आमी जेजूक आमचेर सावारी करूंक म्हळ्यार आमी ते गाडाव कशें जेजूक विधेय जाल्ल्या भाशेन आमी जेजूक विधेय जावन जेजूक आमचेर वावयता तर आमकांय तें फाव जाता एक तें जेजू राय असो राय वयमू धनी असो धनी वयमू वय की न्ही तरी ताव गाडवार कित्याक बसलो रायान गोड्याचेर बसाचे वयमू ह्या रथ म्हणटा आमी 4 गोड्यांनी गी 6 गोड्यांनी गी 8 गोड्यांनी वचच्या रथार बसाचे पूण जेजू गाडवाचेर बसलो कित्याक गाड हांव कित्याक वापरता सांगा गाड हांव कितें वापरतात वो जें वावोंक मेळ्ळें वस्तूर वावोंक दोबी दोनकार आमच्या उत्तर भारतांत गाडवांच्या पाटीर मेळ्ळें वस्तूर घालून व्हरतात हाजो संकेत कितें जेजू तरी गाडवार कित्याक बसलो तुजें आनी म्हजें मेळ्ळें कान घेवन बसलो कितें तें तुजें आनी म्हजें सगळ्या मनशा कोळाचें मेळ्ळें कान घेवन बसलो कितें तें देखून आमी वाचता सांजो बाबतीस म्हणटा जेजूक जुवांच्या वांजलांत आवस्वरी 1:29 जॉन चॅप्टर 1 and verse 29 जेजू कोण कितें जावन आसा आयका कित्याक तो गाडवार बसता तुजें म्हजें आमचें सगळें मेळ्ळें फाताक सगळें फातकाचें वजें आपणाचेर घेवन बसता आनी कितें जावन बसता आयका दुसऱ्या दिसा आपणास येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती पळया न्ही तुजें म्हजें आमचें पातकांचें वजें आपणाचेर घेवन त्या गाडवाचेर बसोन येता जेजू ताकाच तो ल्हान करता गोड्यार बसोन येना देखून हांवें ओडोल तुमकां सांगलें एक दाखलो दिवन जुजेवासान तुमच्या खातीर रगत व्हरोंक ना जुजेवास तुमच्या खातीर कुर्सार काडोंक ना जुजेवासाचे हात पाय केळ्यान मारूंक ना म्हणून ओडोल सांगूं नये म्हजे खातीर तुजे खातीर आमच्या खातीर रगत व्हरयलां कोणे तुजो म्हजो आमचो सोमी कोण तुजो म्हजो आमचो सोडवणदार कोण रायसो राय करो राय नीज राय कोण धन्यासो धनी करो धनी नीज धनी कोण श्रेष्ठ गवळी बरो गवळी एकच गवळी कोण रक्षक शिक्षक कोण म्हणजे आसा थंय शिकोवन रायसो राय म्हणले शिकोवन ऐका जेजू करो देव नीज देव एकच देव ऐका हर एक सत गुंडायन 100% कोणी त्या विचारांत तर्क करूंक या वाद करूंक शकचो ना देखून जेजून मात्र भावां भयणीनो आनी कोणेय न्ही जेजूच्या त्या कुर्साच्या बलिदाना वरवीं रक्ताच्या वरवण्या वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत मेळ्ळां देखून तुवें आनी हांवें कांय हें करूंक ना खालतीकायेन दिनपणी विधेयपणी आमी बाग्गा जाय ताच्या मुखार दिमी घाली जाय ताच्या मुखार नमस्कार करीचे ताका इतलें गुणायन तुमकां सत आमी उगडापें करतना कित्याक मागीर तुमी भियेतात तुमकां आनी एक दाखलो दिता जाल्लें घडीत आमचो गेदाळे हांगा जॉन प्रसाद आदल्या सोनवार हांगा रिती दिवंक आयिल्लो तो आनी ताजे दोग संगाती ते रिती दिवन आसले हांगा ते लागशिल्ले एका पिरगजेंत आनी त्या वेळार त्या पिरगेजेंत 5 दिसांच्या रितीरे खातीर तांकां आपयल्लें
आनी सकाळींची कितें रितीरगी ह्या सांजेची रितीर ताच्या पयलें त्या आराधनाच्या कोपालांत आराधन करनासले. येत्त भावान म्हाका सांगिल्ली गजाल. आनी ते रिती दिवन आसतना खंयच्या की तिसऱ्या की चवथ्या दिसा कोण ना थंय वडील आयलो खंय इगज मातेचो वडील आयलो आनी हे भितर आराधन करनत आसात. कितलो वेळ आयल्यार हे भायर येवन ताका मेळोना म्हणून ताणें सांगून धाडलें तांकां येवन मेळोवंक. तशें ते आराधन करनासले भायर आयल्या काय मेळोवंक आयल्या वेळार म्हणालो खंय हांव आयला म्हण खबर ना गी तुमकां, हांव येता म्हण खबर ना गी, येवन मेळाचें म्हणून तुमकां खबर ना गी म्हणून तांकां इल्लें जोर केलें दिसता ताका. आनी कालतेपणान म्हळें आमकां कोणी सांगून आमकां खबर ना, आमी तें आराधन करनासले हांव म्हणून आमकां कोणी सांगूना, सांगिल्लें तर आमी येवन मेळटा म्हणून. तशें सांगिल्ल्याक वचो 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 म्हणून जोर करून धाडलें खंय. आनी वो भाव म्हणटा म्हाका जॉन प्रसाद ताणें सांगलें म्हाका आमी थंय सक्रामेंत दवरून आराधन करनासले हांव आमकां भायर आपोवन जोर केलें पूण त्याच सक्रामेंता मुखार येवन ताणें वडिलान येवन आमच्या सांगाता मेळून नमस्कार करूंक ना, ह्या आराधन करूंक ना, ह्या मागणें सोलोवन व्हरूंक ना, सीदा आपल्या कारार बसून गेलो, सीदा गेलो म्हणालो. हें जाल्लें घडीत भावा भयणीनो तुमकां भक्ता कोण हांव कोडी काडटा कोडी न्ही यो. जेजू मुखार कोणी ओड, जेजू मुखार कोणी ल्हान, जेजू कोणी मुखार कोणी ग्रेस्त या दुबळो, जेजू मुखार पदवेदार या पदवीनातलो सकड कितें वाचलें आत्ता आमी फिलिपियरां बरयल्ल्या पत्रांत आवसवर 2 आनी वळ 10 आनी 11. फिलिपियरां बरयल्ल्या पत्रांत आवसवर 2 वळ 10 आनी 11. देखून देवान ताका अति देवान ताका अति उबारलो आनी सर नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली भागवजय म्हूण ऐका भागवजय म्हणून ह्या नांवाक जेजू म्हणल्या त्या नांवाक हर एक दिमी संवसारांत आशिल्ल्यांनी सर्गार आशिल्ल्यांनी आनी पाताळांत आशिल्ल्या हर एकल्यान भागवजय. देखून भावा भयणीनो हें सत उगडापेन जाल्ल्या उपरांत तुवें आनी हांवें आमी ताचे मुखार सरपडत जाय ताका नामान करीत. देखून तो मुजे त्यो कॅसेट्यो आंजा सवें साश्टांग नामान करा, देवदूतां सवें ताचें आराधन करा, भक्तांक सांगता घेवन जेजूक वाखाणा, मरयेक सांगता घेवन त्रियेक देवाक वंदिया. सुकोणी भावा भयणीनो ताका दिवचो स्थान मान महिमा ह्या संवसारांतल्या कोणाकच दिवंक वचनाकात. देखून आज तो गाडवार बसल्या वरवीं तुका आनी म्हाका एक दीस येतलो आमी त्या सर्गींच्या सिंहासनाचेर ताच्या महिमेचेर महिमेंत आमी भागीदार जातले. देखून ह्या संवसारांत तुमकांच तुमी देवा मुखार विधेय जाया आनी तुमकांच तुमी गुलामा भाशेन कशें जेजू ल्हान जालो मनशा रूप ताणें घेतलें आनी देवाक तो संपूर्ण खालच जालो त्या प्रमाणे आमी खालच जाता तर आमकां तेंच भाग फावो जातलें. देव आमकां उबारतलो. हांवें सांगलें तुमकां उडोवलो कोण देवाक विधेय जाता तांकां देव उबारता, कोण मनशाक विधेय जाता तांकां मनीस उबारता. फादर जेरीक तुमी विधेय जाल्यात सांगिल्ल्या बरी करतात तो तुमकां ताजो लागशिल्लो सेक्रेटरी करूंक पुरो, PA करूंक पुरो, ताजो असिस्टंट करूंक पुरो, ताजो म्हणटात न्ही की मोगा सोशीत जावंक हें पळय संवसाराचें. देवाक तुमी लागीं सरा उबारा, महिमा दिया, देव तुमकां उबारतलो. कित्याक जेजून म्हणा जुआंवच्या वांजेलांत आवसवर 12:32 जॉन 12:32 जेजू म्हणटा तुमी म्हाका उबारतना हांव तुमकां म्हजे थंय वडतलो म्हणटा. देवाचें उतर ऐका जॉन 12:32. आनी म्हाका तुमी धरणीर तावन उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय वडतलो. पळया जेजूक सतमाना, जेजूक वाखाणा, जेजू मुखार सरपडा, हर एक दिमी ताचे मुखार मोडून दी, हर एक जीब ताका परगटून दी आनी पळया जेजू म्हणटा म्हाका धरणीर तावन उबारतना हांव सगळ्यांक म्हजे सरशी वडतलो. आमी जातले हांव एक गवळी एक हिंड जेजू थंय. देखून भावा भयणीनो आज मात्र न्ही हर एक दीस म्हणल्या बरे तुमचे हात उबारून ताळे उबारून रायांच्या रायाक दनयाच्या दनयाक कर्या आनी एका देवाक सोडवंदरा सोम्याक जेजूक तुमी चड आनी चड लागीं सरा, ताजो फाटलाव करा, ताजो मोग करा, ताजे शिस्त जावन तुमची दिमी ताजे मुखार मोडा, तुमची जीब ताका प्रगट करून दी, खंडीत जावन तुमकां
एक दीस ताच्या महिमेत तो भागीदार करतलो. ह्याच खातीर केवळ आज फाल्यां मात्र न्ही, हर एक दीस म्हणल्यार बरी आमकां वेळ मेळटना ताची स्तुती करूंक, ताची वाखाणी करूंक, ताका अर्गां दिवंक आनी ताका महिमा दिवंक आमी खुशी वरया. आमेन. काणी बाबा पुण्या वायनाची भक्ती समर्पित आहे काणी मोगाची काणी का संगी भेटता जी आमची स्वीकार कर पावन कर भेटवणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणी की आमची मोगाचो रुकाजा तुका भेटूंची सगळीच्या देण्यानी भरजेली आमची कृपा दे जियोच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नखेपे उत्सवाच्या आदाराक सर्वेस पौर मानून घेव. सर्गींच्या भोवमोगाळा बापा, तुज्या पदा जेजू थंय आमी तुका पळयता मात्र न्ही, तुका विदेय जावन जियेल्ल्या वरी तूं आमकां उबारताय आनी तुज्या पदा जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडून दार म्हणून स्विकार केल्ल्या वरी आमकां जिवीत तूं बसयताय. तर ताच्या ह्या पवित्र बलिदानांत आमी भागीदार जाता. ताच्या रक्ताच्या वारोवण्या वरी आनी कुर्साच्या मरणा वरी तुवें आमकां जिवीत दिलां तें आमी मानून घेता. तेंच जिवीत जोडून सदांच तुका महिमा दिवंक तूं आमकां फावो कर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमच्या सव्वे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वाचूंक फावो. ओ काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव खांबरेच्या उदर तांणी कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे मायमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कस्टमरान सोसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसवती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी यांतलें पियेयात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाच्या मोगसाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गोड परगटुया. Jesu meu, Jesu जीवन झाल्या, Jesu नव्या येतलो. बापा जेच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता.
जिविता सोंडे सर्वांची काल्स तुका आमी समर्पिताव तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव जेजूची कुडान रगत सवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागताव सरस्पराके प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगन बापाक आनी सर गवळ्यांक आनी सगळ्या तुज्या येसाकी वर्गा बराबर तुका सतमंतल्या तुका स्वीकार केल्या तुज्या उतरा प्रमाणे जेतला सर तुज्या भुरग्यांक तुज्या प्रिती मोगान तूं वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणींची तूं काकलूत कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या सुमेस्तांक तुजें परत चळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव हांव कुवार मरे देवाची मे संगती भगवन धनदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या मुक्षिता तशेंच आमची भातकां मुगोस आनी आमकां तूं ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय आनी संपूर्ण काय तूं आमकां दी सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले तूं आमकां वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर तुजे दीश घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजे तारच वर्स चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसो तुमचे सुमे आसो एकामेका आमी शांती देवया देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरती आनी केसडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर आमचे म्हाका पावना पूण तुज्या कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या भोवमंगळा बापा सदांच तुका महिमा देवन हर एक घडये म्हणल्यार बरी तुजी स्तुती कन तुका आमच्या काळजान मनांत कुडींत आत्म्यांत पयलो स्थान मान देवन तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तुका विदेश जावन चलोवंक तूं आमकां ह्या पवित्र बलिदाना मुखांतर फावो कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमच्या सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर तुमच्या कुटुंबांत असलेल्या सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालू ओसोनिया क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार